भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तन 22 ओळी 1 म्हणटा. साम चॅप्टर 62 वर्स 1 and 2 म्हणटा की देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. सकाळच्या वेळार आमी उसार शिवता जावं देवा थावन मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. आयचे सामका तारण देवा थावन मात्र मेळटा. वर्स 2 तोच म्हजें खडाप म्हजें तारण म्हजें कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. इकडे आमी म्हज्या फाटल्यान म्हणा देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. ताच्या कडचे म्हाका तारण मेळटा. ताच्या कडचे म्हाका तारण मेळटा. ताच्या कडचे म्हाका तारण मेळटा. तोच म्हजें खडाप तोच म्हजें खडाप म्हजें तारण म्हजें तारण म्हजें कोटे म्हजें कोटे देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो देखून ना. हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. ह्या सकाळीच्यो जण एकले म्हणे तोच म्हजें खडाप म्हजें तारण म्हजें कोटे. तोच म्हजें तारण म्हजें खडाप म्हजें कोटे. तोच म्हजें खडाप म्हजें तारण म्हजें कोटे. तोच म्हजें खडाप म्हजें तारण म्हजें कोटे. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो देखून ना. हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. देखून हांव केदींच हालचो ना. हालेलुया हालेलुया. परत आमकां देवाचें उतर म्हणटा की साम चॅप्टर 59 वर्स 17. साम चॅप्टर 59 वर्स 17 कीर्तनांत 50 वळी 17 म्हणटा की म्हजे गटाये हांव तुज्या मनाक गीत गायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे म्हजो मोग करतलो देव तूं जावन आसाय. परतून पळय उतार म्हणटा की म्हज्या गटाये आज आमची गटाय आमचो देव जावन आसा. आमचो गटाय आमचो सोडवंदार जावन आसा. हर एक दिसा आमकां गटाय ताच्या तोंड मेळटा आसा. पातका विशयान पातका वयर झुजोंक अस्कत वयर झुजोंक आयचो दीस आराम करूंक ताची गटाय म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यांक गरज. त्या तरी हांगा म्हणटा की आमकां म्हजे गटाये हांव तुज्या मनाक गीत गायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे म्हजो मोग करतलो
देव तूं जावन आसाय. हर एक दिसा म्हजो मोग करतलो देव तूं जावन आसाय. हर एक दिसा म्हाका मोगान आरोवन परतून म्हाका वाट दाखयतलो देव तूं जावन आसाय. सांगात म्हणया मुझे घटाये हांव तुज्या मनाक गीत गायता. हांव तुज्या मनाक गीत मुझे घटाये हांव तुज्या मनाक गीत गायता. हांव तुज्या मनाक गीत कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. कित्याक तूं देवा मुझे कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. कित्याक तूं देवा मुझे कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. कित्याक तूं देवा मुझे कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. कित्याक तूं देवा मुझे म्हजो मोग करतलो देव तूं. म्हजो मोग करतलो देव म्हजो मोग करतलो देव तूं. म्हजो मोग करतलो देव म्हजो मोग करतलो देव तूं जावन आसाय. म्हजो मोग करतलो देव तूं जावन आसाय. म्हजो मोग करतलो देव तूं जावन आसाय. म्हजो मोग करतलो देव तूं जावन म्हजो आसाय. मोग करतलो देव तूं जावन आसाय. म्हजो मोग करतलो देव तूं जावन आसाय. सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता. ह्या तुज्या उतरा खातीर हांव तुका स्तुती करता. हांव तुका स्तुती करता. हांव तुका वाकणटा. हांव तुका तूं वाकणटा. म्हजो देव जावन आसाय. तूं म्हजो देव तूं जावन म्हजो आसाय. राखणदार जावन आसाय. तूं म्हजो राखणदार जावन आयचो आसाय. दीस आयचो तूं दीस चलोन व्हरतलो. तूं चलोन म्हजो व्हरतलो. फुडारी जावन आसाय. म्हजो फुडारी जावन अर्घा आसाय. तुका सोम्या. अर्घा तुका अर्घा सोम्या. तुका धन्या. अर्घा तुका धन्या. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज 180 आनी 3 दिसांची एक बासोणी जावन आसा. 183 दिसाची एक वर्ती बासोणी जावन आसा. आयसाय चॅप्टर आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 13. आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 13 आमकां म्हणटा की मळबा संतोषान बोब मार, पृथ्वी उल्हासी जा, पर्वतून आनंदान गायन करा. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजे बुजवण दिता आनी आपल्या कश्टांत लोकांची दया करता. अकरे चोळी म्हणटा आपल्या कश्टांत लोकांची दया करता. फाटल्या 3 वर्सां वयर जाल्या म्हज्या मोगाच्यान युट्यूबार आमी मागणे घालून आसा. हर एक दिसा पॉझिटिव्ह कित्याक म्हणल्यार आज देव विस्वासी, देव काकूदार. हर एक दिसा पॉझिटिव्ह वर्ड ऑफ गॉड हर एक दीस उसारता आसतना आमच्या काळजान कितें धैर्य मेळटा आसा. कित्याक म्हणल्यार पळय प्रदवरान सांपडल्या स्त्रियेक जेजूच्या मुखार हाडटात ती आनी सगळ्याच्या हातांत एक फातर आसलो. जेन्ना जेजूला विचारता आनी कित्याक हिणें प्रद्वार केला, एका मोयजेच्या कायद्या प्रमाणे हिका फातरोन जिवीश मारूंक जाय. तूं कितें म्हणटाय? जेजू म्हणटा एकच मोवाळ्याची दिश सांफरोताची तो म्हणटा गी. जेजूची मिनिस्टर बरें आपुरबायन म्हणटा की तुमचे भितर पातक करीत कोण आसा पयलो फातर उडो. सगळीं आपापले फातर उडोवन गेलीस. आखरी जेजू विचारता बाये तूं कोणेच फातर मारूं ना गी, कोणेच तुका मारूं ना गी, कोणें तुका जिवीशी मारूं ना गी. हांवी ना आनी मुखार पाता करिनाका. जेजूची मोवाळ्याची उतरां पळया. जेजूची दयाळेची त्या खातीर जेजू दयाळ आनी कणवाळेचो जावन आसा. जेजू मोगाळ जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत आमी आमच्या मुखार आमच्या घरांत जावं दी, कंपनी जावं दी, खंय जर सुख जाल्यार आमी कितें ब्रज करता. सिंपल जेजूची उतरां बाये कोणेंय तुका फातर मारूं ना गे, हांवी ना आनी मुखार पाताक करिनाका. कितल्या हळवायन कितल्या मोवाळ्यान जेजू काकूदार जावन आसा. हांगा म्हणटा की आमकां आपण कश्टांतल्या लोकांची दया करता. आज आमचे कश्ट पळोवन आमचो सुमी शांत रावतलो देव न्हय. कश्टांतल्या लोकांची दया करूं ह्या संवसारांत तो आयलो. आमी गुलामपणान सांपडल्या वेळार, आमी बंदखणींत सांपडल्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू सुमार 7 मंथां पयलें एका भावान टेस्टमनी दिवन आसलो. टेस्टमनी अशी आसली ताची सुमार 22 वर्सां हांव सोऱ्याच्या गुलामपणान सांपड नासलो. 22 वर्सां ह्या बंदखणींत हांव सांपड नासलो. कितले ट्राय केलें. हांवें एडिक्शन सेंटरांत जॉयन जालो. म्हाका सोऱ्यांतल्यान भायर येवंक आसलें. रिती केलो, आराधन करतलो, मिसाव येतलो जाल्यार कशें कळीत ना सांजेर हांव फूल टायट जातालो. अचानक सकत म्हणल्यार बरी म्हाका पुश करतली आनी त्या बंदखणींत हांव सांपडटालो. आनी एक दीस दनपार 3 ते 4 आराधनांत हांवें रोडार म्हणलें सोम्या ह्या बंदखणींत म्हाका भायर येवंक जाय, ह्या बंदखणींत सुटका मेळूंक जाय, कितें ना कितें कर. बट एक हप्तो हॉस्पिटलांत दवरलें म्हूण ना, म्हाका हातूंत तुवें भायर काडूंक जाय, तुवेंच करूंक जाय. आनी म्हज्या द्वारी म्हज्या तांकी प्रमाणे इवन म्हज्या बोळांत ह्या सोऱ्याच्या बंदखणींत हांव भायर येवंक जायना. 5 वरां जालीं म्हजे ऑटोमॅटिकली पांय भायर वेतात आनी बेबद्यापण हांव सांपडतें आसा. सोम्या तुवेंच म्हजी दया दाखयची. म्हज्या मोगाचें न्हू सडनली म्हणल्यार बरी ताका एक दीस लूज मोशन सुरू जालें
आनी अनकंट्रोल म्हणल्यार बरी तो वीक जावंक सुरू जालो कंटिन्यू म्हज्या मोगाचे न्हू तो मोशन पास जावंक जालो एडमीट केलें डॉक्टरान म्हणालो की ताका 4-5 दीस दवरीची ते प्रॉब्लम्स आसा ह्या 500 म्हणटा 7 दीस हॉस्पिटल एडमीट आसतना कितेंय ताजी जिवितांत परिवर्तन आयलें कित्याक हांवें मरोंक आशोंक जाय म्हजी भुरगीं आसात म्हजे बायल आसा म्हजो मोग करतली मनशां आसात कित्याक हांवें मरोंक जाय ताणें डिसायड केलें आनी तेज्या मनांतच ताणें डिसायड केलें की आनी हांव सोरोप येना 7 दीस हॉस्पिटलांत हांव भायर येयलो ह्या जाकाले गेलो बरो कुमसार जालो पश्चाताप केलें रिपेंटन्स केलें एक रिट्रीट करूंक गेलो ते रिट्रीटेंत ताणें दृढ निश्चय केलो आज म्हाका दिसता 9 म्हयने जाले आज म्हणशिरी तो सोरोप येना कित्याक आमकां बंदकणी तो सोडोवंक जेजू ह्या संवसाराक आयला आमच्या मोगाचे न्हू जावं फुडें आमची जायती अस्कत काय आसा जावं फुडें रागाची अस्कत काय द्वेशाची अस्कत काय जावं फुडें खंयचे वायट संवयची अस्कत हर एक दिसा मागूंक जाय सोम्या ह्या अस्कत काय म्हाका सोडय आमी सुमेले उलोवंक जाय सुमेले भासाभास करूंक जाय सुमे उलय म्हणचे लागी म्हाका सोडयचें तुवें हें अस्कत काय तर म्हाका तुवें सुटका जोड दिवंक जाय जावं फुडें आमच्या कश्टांत जावं फुडें आमी आज इतल्या कश्टांत सांपड लागी पयशे ना आमचे लागी जावं फुडें रिणार आसा जावं फुडें आमी जावं फुडें हाताखाली काम पोता पावना भुरग्याक विजा मेळना भुरग्याक काम ना भुरग्याक शिकोवंक जायना आमची भुरगीं पिडेस्त आसा घडये पिड्यान पडटे आसात कित्याक म्हण कळीत ना लोक कितें म्हणटा आसा कोणें केला गी आनी कितें केला गी आज तुका आनी म्हाका सुटका लाभो जेजू आयला हे सगळ्या देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतान जेजून मात्र म्हाका आनी तुका सुटका जोड दिवं येता त्या खातीर म्हणटा की आमकां पळय परचे कित्याक सर्वेस प्रॉब्लेम परचे बुजवण दिता आनी आपल्या कश्टांतल्या लोकांची तो दया करता त्या खातीर म्हणटा गे आयझाया चॅप्टर 60 वर्स 1 ओट परजळीक जा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्परची महिमा तुजे परजळटा हर एक दिसा ओट परजळीक जा तूं तांतूच बुडा नाका तांतूच भितर रोंबा नाका तांतूच कावचें सांपड नाका कित्याक तुजो उजवाड तुज्या मुखार आसा जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की जेजूस आमचो उजवाड जावन आसा त्या खातीर त्या उजवाडा लागीं मुसूंक जाय उजवाडा थंय रावोंक जाय उजवाडा थंय जियोंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू ते परतून पळय म्हणटा की गणनाच्या पुस्तकांत 26 आनी 26 नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24 25 26 सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकू सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव आयचे दिसा तुका शांती फावो जावं समाधान फावो जावं तुजे आज सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव सगळ्या वायट तत्वां तुका निवारू दी आयचे समजा मोगाचे न्हू आमी मागोवंक जाय सर्वेस्परा तुजे मुखामळ आज म्हाका दाखय आज म्हाका शांती दी आज म्हाका समाधान दी परतून म्हणटा आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 10 नंबर उतार म्हणटा की तांकां कधीच भूक वा ताण लागची ना दगीचे वारे वा वोत तांकां मारचे ना कित्याक जो तांकां दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाची झरीशी तांकां पावयतलो उदकाच्या झरीशी तांकां तो पावयतलो आज उतार म्हणटा की तांकां कितेंच भूक वा ताण लागची ना दगीचे वारे हे वोत तांकां मारचे ना कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशी तांकां पावयतलो उदकाच्या झरीशी तांकां पावयतलो अशें मोगाचे न्हू आज उदकाच्या झरीशी म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या त्या झरीन तसो जेजू आमकां आज बुडयतलो ताच्या मोगान आमकां तो एक कन्न दवरतलो एकडे आमचे दोळे धांपया गायनांत आमी भाग घेवन समी अर्घ दिवया दिनवासी आनी वाकणया हांगा अशे 2 टेस्टमनी आमी आयकवया स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना हालेलुया गाऊन वरसिया
खातीर तो कुरसार मेलो, पातक्या समोर ताणें केलो, आमचे खातीर तो कुरसार मेलो, पातकातावन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्या तयार केलो, पातकातावन म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्या तयार केलो. गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया. गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. करून ताची स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. हांव जानेट नायजेरियेंतल्यान उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हाका इलेक्ट्रोमॅग्नेटीक वेव्हसाचे प्रॉब्लेम आसले, पूण म्हाका ह्या विशीं कळीत नासलें. एक दीस म्हाका हार्ट रिदम चड जाल्ल्या निमतीं हांव डॉक्टर रसर्शीन गेली आनी डॉक्टरान सांगलें तुवें प्रोसिजर केल्यार हे प्रॉब्लेम क्यूर जाता म्हूण. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांच हांव रिपीट कर मागतलीं आनी म्हजें प्रोसिजर बऱ्या रितीन कांयच प्रॉब्लेम नासतना जालें. आतां हांव बरी आसां. देवाक जावन अर्गा. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हजें धूव स्टडिसाक म्हूण आयर्लंड गेल्लें. थंयसर ताका काम आसलें तरी सुटेबल पोस्ट आनी स्पॉन्सरशीप मेळूंक हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांच मागण्या वेळार रिपीट करनासलें. देवाच्या दयेन ताका बरें सुटेबल पोस्ट आनी स्पॉन्सरशिपाचें काम देवान दाखोवन दिलें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव खालसांव अर्गां दितां. तशेंच प्रदा प्रकाश आनी टिमांक देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मारिया लुसिया उलयतां UK सान. म्हागे फ्रेंडाक तेगे तकली उसळटाली आनी बॉडी दुखता तेगे सगळी. थंय तेका हांवें ब्रदर प्रकाशा मॅसेज धाडली आनी तेणें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी तें तेणें वाचलें आनी आतां तें सगळें देवा कृपेन तें बरें आहा. जेजू आर्गां ओगलाब आनी थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. आनी ब्रदर प्रकाशान तेगे टिमी सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. 5 बसोवणी आमी उसारया आनी परत आमी प्रत्येक तरां 2 टेस्टमनी आयकुया. साम चॅप्टर 10 वर्स 17. सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. साम चॅप्टर 16 वर्स 5. सर्वेस्परां तंस मुझे दायज, तंस मुझे पात्र, तुझ्या हातांत आसा मुझे अद्रश्ट. साम चॅप्टर 17 वर्स 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकळेच्या सावळेन म्हाका लिपय. साम चॅप्टर 31 वर्स 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. साम चॅप्टर 16 वर्स 8. सर्वेस्परां सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसो ना. मंगळूरतान उलयतां. हांव पयल्यान देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजो पती केदाळे मागण्यांक वच म्हणल्यार वचनातलो. म्हजें काळीज नितळ जाल्यार म्हाका मागण्याची गरज ना थंय वचचें म्हणून. आमच्या म्हणल्यार सांगल्यार पुरो म्हणटालो आनी
हांव ताचे खातीर मस्त मागतालें ताका मस्त पिडाय आसली ताचे भलायकी बरें जायचे खातीर ताका मागण्यांक देव पाव वसूंक ताचे मतीं उजवाड घालून दिवन मागतालें. तशें फॉर डेल रोड 21 मागणें आसलें आनी हांवें आदल्या दिसा सांगलें आमी या गी मागण्यांक म्हणून. तशें आमी जायत म्हणलो आनी आमी गेल्ल्या मागणें सुरू जावचे पयल्यान तसून पावल्ल्या आनी अखेर म्हणसर आमी रावल्ल्या आनी कुमसारय जालो आनी मागणें आयकलें. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या देवाक हांव अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशान देवण ग्रुप सेंटराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord, brother. I want to give a testimony of my husband. He was having very bad knee pain, and I asked Brother Prakash to give me the word of God. I sent him the message, and he gave me the word of God. Isaiah 57:19, Jeremiah 17:14, Psalm 32. And I kept on repeating with faith. And after few days, my husband's knee was fine. I praise and thank the Almighty God for blessing my husband. And I'm sorry for giving my testimony late. Thank you. इकडे आमच्या तळ्यात धब्या माग्या आयच्या दिसा बघाडा बापा तुका आमी अर्गायता वाकणटा दिनवासता आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. बघाडा बापा प्रत्येक तरान आमी मागता आजची झगडी झुजा प्रत्येक तरान राष्ट्र विरुद्ध आज झूज म्हणटे आसा बापा. आज काकूत कर हे सगळे झगडी झूज शांत करे. प्रत्येक उसांबळ दर्यो तुवें शांत करयलाय. आज आमी मागता बापा हे सगळे उसांबळाय जण एकलो तर पयस कर बापा. बापा कितले लोक दुस्मान काय रागान मोसरान जिवन आसतना देवसरच्या पुस्तकान जियेन आसतना तुज्या मोगात एक जावन जीव आमकां करपा लाभय बापा. आज मागता आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें किमो घेवंक आसा आज कोणी कश्टान आसा पिडेन आसा हे दुकान आसा विंगड रितीन आज सांपडला बापा. तुज्या भुरग्यांचे दया दाखय तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव बापा. तुज्या भुरग्यांची काकूत कर आयच्या दिसा सगळ्या वायट विघ्नांत तूं राखून व्हर बापा. बापा आयच्या दिसा हर एकल्या बाबण्याचे आशिर्वाद आयचो दीस चलोवंक जाय ती कृपा सकत आमकां फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर फालांचो ब्रेस्ताचो विशेष मांडावळ 12 तावन 6 वरां विनवणे खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतलो सगळ्या संवसारांत माग्या आनी प्रत्येक तरा कावन्सिलींग हांव बसून आसतलो. तशेंच 6:30 तावन 7 मिसाचें बलिदान 7 तावन 9:15 पर्यंत हांव आनी फादर सेबेस्टियन फाल्यां आसतल्या इन्नर हिलिंग डिलिव्हरन्स सर्वीस आसतले. तशेंच इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतले. वेळ आसता येया आनी समेच्या दैवी सत्याक आमी अनुभव करया. तशेंच आमचे विनालया रेसिडेन्स रिट्रीट 27, 28, 29 येया व्हडा संख्यान. तशेंच म्हज्या मोगाचेर आमी एनोस केल्ल्या प्रमाणे सगळ्या संवसारांत म्हाका अर्दे वर वेळ आसली. अर्दे वर ह्या वॉट्सॅप ग्रुपान तुमी जॉयन जावयात. अर्दे वर तुजो टायम तुजो वेळ आनी तुजें नांव इतलें ह्या वॉट्सॅप ग्रुपार घाला पुरो मागीर आमी तुमकां कॉन्टेक्टान आसतले. हांव कित्याक म्हळ्यार अर्दे वर ह्या संवसारांत मागूंक आज आमी तयार जावया. तशेंच म्हज्या मोगाचेर 19, 20, 21 ऑक्टोबराच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क सायट विक्रोली वेस्ट ते सांजेचे म्हळ्यार 19 तारखेर 6 PM मास उपरांत आमचे आराधन आनी रिती आमची सुरू जातली. तशेंच 20 आनी 21 7 PM मास ताच्या मागीर प्रेज एंड वर्शीप आमची रिती सुरू जातली. त्या खातीर येया व्हडा संख्यान ह्या मोठव्या रिट्रीट भाग घेवया आनी सुमेची दैवी सकत आमी जण एकले अनुभव करया. म्हज्या मोगाचेर तशेंच होली क्रॉस चर्च कुर्ला 18 ऑक्टोबर 7:30 to 9 o'clock विशेष आराधना आसतले. येया व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. माग्या हे सगळ्या मांडावळ्या खातीर आमकां जण एकल्या देवूच आमकां घटाय दिवं दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हजें नांव स्टेनी डिसोजा उडपी जावन उलयता. म्हजे रत्नाचें ऑपरेशन जाल्लें 1 वर्स लागीं जालें आनी म्हज्या बोटाचें एक ल्हानशें एक हाडांचें काडिल्लें दूख आसतालें तें ऑपरेशन जाल्लें. दोनी दूख आतां
पयस जालें देवा अर्घ दिता आनी म्हज्या हाचे फुडें मस्त बरेपण देवान उपकार केल्ले मस्त आसा. देवाक व्हड उपकार भोगता. थँक्यू. आनी तुमच्या मागण्या जावन म्हाका बरेपण लागलें. तुमकांय देव बरोबर तुमच्या पुरा टिमाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक्यू जीसस. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांवें म्हज्या पुता खातीर 2 पिटिशनां घाल्लीं. पयलें IELTC एग्जाम आनी पासपोर्ट रिन्यू जावन. दुसरें UK स्टुडंट विजा खातीर. ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचें उतर धाडिल्लें. आमी सदांय कुटुंबाची रिपीट करतले हांव. आनी फाटल्या हप्त्यांत म्हजो पूत बऱ्या तरान UK वचून पावलो. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाक. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव चिकमंगळूरतावन देवान दिल्ल्या सर उपकारां खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय जाल्ल्या खातीर पश्चाताप पावतां. म्हजी पयली साक्ष आमकां सुमार वर्सां तावन घराच्या वाटेक अडकळ आशिल्ली. आतां वाट सोडून दिल्या. दुसरी साक्ष आमकां आमच्या मलगड्यांचो आस्तीचो वांटो मेळोवंक आशिल्लो. तो मेळ्ळो. आमी बाबावानी विकूंक म्हूण निर्धार केलो. तो आमच्या कुटुंबाच्यांनी विकूंक नजो म्हूण कोर्टांत केस घाली. सुमार वर्सां केस चलोवन आशिल्ली. ह्या गरजां खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक मागण्याची विनंती केली. तांणी आमकां देवाचें उतर धाडलें. तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांय तेर्सा वेळार आनी वेळ मेळिल्ल्या वेळार केदाळाय म्हणून आशिल्ल्या. आतां कोर्टाची केस तांणी फाटीं काणगेल्या. मागुल्लो उपकार आमकां मेळ्ळो. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. प्रेज यू जीसस. थँक्यू जीसस. हांव शारजातान उलयतां. धन्य देवान आमकां केल्ल्या सर बरेपणाक हरकां दिता. म्हज्या भयणीच्या पूत एक्सिडेंट जावन सरोन 5-6 वर्सां जाल्यारी ताची केस सॉल्व जायनातली. आमी डिवायन मर्सी बँड्रा मागण्या ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करतले हांव. आनी बेगीनच केस कंप्लीट जावन तांकां जें कितें मेळोंक आसा तो परिहार मेळ्ळो. देवाक सावन अर्गां दिता. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. आमी आमच्या भुरग्यांक हायर एज्युकेशनाक इंडियांत गांवांत येवन सेटल जावचें प्लॅन करतलें हांव. पूण आमचीं भुरगीं थंयत ल्हानतावन मोड जाल्ल्या वरवीं गांवाक येवंक रेडी नातलीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक वर्ड ऑफ गॉड रिक्वेस्ट केल्लें आनी ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करते आसले हांव. आतां आमचीं भुरगीं गांवाक येवन बऱ्या तरान सेटल जावन हॅप्पी आसात. देवाक सांगूंक हरकां. म्हजी तिसरी टेस्टिमनी म्हाका कांय अडकळ नासतना बऱ्या तरान ड्रायव्हिंग लायसन्स मेळ्ळ्याक हांव देवाक हरकां दितां. देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारांक आमी हरकां भेटयता आनी आमच्या खातीर मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रूप बँड्रा हांच्या सर्वांचो काळसांत हांव उपकार भोगोडटा. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया.